सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सुलेमाका मोग करो तुझी कैमाका हात धरून तू सुलेमाका मोग करो तुझी कैमाका हात धरून तू सुलेमाका मोग करो तुझी कैमाका मुझे लगे राव मुझे संगी ये मुझे लगी राव मुझे संगी I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू संस्कृती ते कळलंय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका संस्कृती ते कळय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका संस्कृती ते कळलंय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका संस्कृती ते कळय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका मुझे सोवे कर जीवित नव्हे ये मुझे सोवे कर जीवित नव्हे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो जायते पटी आमी हेरांक पळोवन तांचे बरी जावंक कुशी व्हरता तांचे बरी जाल्या जाल्यार तांचे वर्तीन जावंक साद आसा गी आतां एकल्याक आमी आमचो कितें म्हणटात आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता ताजे बरी आमी जायचे म्हणून आतां ताजे बरी आमी जाल्यार ताजे वनी वर्तीन जावंक साद आसा गी देवाच्या उतारा सांगता एक कितें म्हणटात शीस आपल्या गुरू प्रास वर्तो जावंक साद दिसना गुरू तो गुरू केद नाय तो गुरू देखून तुजो आनी म्हजो आमचो गुरू कोण जेजू त्या गुरू बरी जावंक आमी कुशी वरया न्ही ताजे वनी वर्ती कित्याक ताजो स्थान मान गौरव महिमा कोणाकच दिवंक ह्या आमी घेवंक आमी फावो न्ही पूण ताचे बरी जावंक आमी कुशी व्हरता तर तो खंडीत तुका म्हाका आमकां आदार दिता करपा दिता वाट दाखयता देखून ताजे बरी जावंक आमी सुकल्या ताजे लागचे बॉक्सांनी मागया आनी ताजे बरी आमी जावंक ना देखून हेरांनी आमकां पळोवन ताजे सशी येवंक आमी वाट जावंक ना तर हेरां लागचे बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संख्वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना माग सर पुदुदा देव आमचे काकलत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krista kakluka,
वाचाच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सर्वद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्र सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाकाय आमची काकृत तू बापाच्या तुझ्या पोसलाय आमची मागणी मानून घे नित्य पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो विश्वास एकच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या मोगळा बापा जशें तूं नितीवंत बळवंत सत्यवंत आनी भाग्यवंत जावन आसाय आनी तुजी संपूर्णता तुज्या पुता जेजू ते आमी पळयता तर ताजे बरी जावंक आनी ती संपूर्णता आमी आपणावंक आनी तुजी खरी भुरगीं जावन ह्या संवसारांत हेरांक देख जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे तिमोथेक पयलें पत्र अध्याय 1 आनी 2 आनी 12-17 पर्यंत तिमोथेक पयलें पत्र अध्याय 1 आनी 2 आनी 12-17 पर्यंत आमच्या सडवंदरा देवाचे आनी आमचो भरवसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुकमेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान भावार्था उदेशी म्हजो खरो पूत जावन आसलेल्या तिमोथेक बरोवचें देवा बापाची आनी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकुळट आनी शांती तुका लाभो देवाचे काकुळटी पासत अर्गा हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दीन वाचतां ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून तसो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां आदी हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दगदून अपमान केल्लो भावार्था विने आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकुळट दाखयली जेजू क्रिस्तांतय आशिल्ल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सम्याची कृपा म्हजे थंय दाराळमपान वतली दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हें पत्क्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पत्क्या भितरलो पयलो पत्की हांवूच पूण म्हाका काकुळट लाभोवंक कारण इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेश सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवरून ससनाचें जिवीत जोडलेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचें पासत ससनाच्या रयाक आमार अदृश्ट आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा सदां सर्वदा आमेन देवाचे उतार हे देवाचे उपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्परानो नावडा सोम्या Solofano, Arcandia Deva, Someспасano, Navada Somya, Solofano, Arcandia Deva, Servespora Jai Jai, Servespora Jai Jai, Servespora Jai Jai,
सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान आणि आवस्वर स वळ 30 आणि 9 तावन 40 आणि 2 पर्यंत लूक चॅप्टर 6 वर्स 39 to 42 जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगे लागलो एक कुर्ड्यान आनी एका कुर्ड्याक वाट वर येतवे ते दोगी खणयेंत पडचे नांतवे एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें तुका दिसना कित्याक तुज्या दोळ्यांतलें आडें पळनातलें तुवें तुज्या भावाक भावा राव तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें कापाट्या तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही पण परिपूर्ण तरबेती जडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो तुजो म्हजो आमचो गुरू जावन आसच्या जेज बरी जावंक खुशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान तुमकां कळीत आसा साबार खाळतावन इस्वार्थ परगट जावन आसा आमच्या कोंकणी भाशेन आनी सुमार 31 वर्सां जावन आनी आमच्या माय गांवांत तुमी जाणात जायते कडेन आमकां जागे बदलीचे पडले पूण आतां देवान आमकां बऱ्यांतलो बरो जागो तयार करून दिला अशें आसता थोड्या वर्सां पयलें ट्रिनिटी घरांत मागणें जातलें ताज्या पयलें केंच्याने केरें थंय मैदानार मागणें जातलें ताज्या पयलें प्रिन्स पॉयंटांत थंयसर आमचें रितीर जातलें ताज्या पयलेंच्या रितीर मंदिरांत जावनूच आसतलें वयमू आनी सुरू तावन पयलेंच्या रितीर मंदिरांत तावन निरंतरी मागण्याक येतली एक भयण उपरांत तिका हांवें देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिलो देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिल्ल्या उपरांत थोड्यो शिकोवणी दिल्ल्या उपरांत न्ही जायतीं वर्सां एक वर्स एका वर्सा भितर थोड्यो शिकोवण्यो दिल्ल्या उपरांत तिणें हेरांक सांगूंक सुरू केलें हांव फादर जेरी वनी बरी शिकोवन दिना हांगी तिच्या तोंडांतल्यान आयिल्लें उतार हांव फादर जेरी प्रास तुमकां उतार बरान दिना हांगी हेरां कडेन उलयतना आपलीत शाबासकी उलोवन पूण आज ना फादर जेरी सांगाता ती भयण आज ना ती भयण सुवार्थेंत ह्या सेवेंत तो एक दाखलो रितीर मंदिर सुरू करच्या पयलें तुमी जाणात फिरगसांनी हांव रितीर दिवन आसलो आनी मंगळूरच्या जायत्या फिरगसांनी 78 फिरगसांनी त्या दाळ रितीर दिल्या सरी सुमार 1996 जावन 2003-04 म्हूण आसा आनी एका फिरगजेंत 2 पटी रितीर जाल्ली म्हळ्यार विंगड विगार आसतना 2 पटी रितीर जाल्ली तिसरो नवो विगार आयिल्ल्या वेळार लोकांनी परत्यान तांकां वचून मेळोवन सांगलें फादर आमी फादर जेरीची रितीर हांगा दवरया 5 दीस ताका त्या विगारान म्हणलीं उतरां कितें म्हज्या वनी बरें सांगता गी तो कितें म्हज्या वनी बरें सांगता गी तो म्हणून वय त्या दाळ ताका एका फिरगजेंत ह्या जाग जावन आसतना ताका रितीर दिवंक त्या दाळा दुसऱ्या फिरगजेक आपोवने आसलें पूण आतां ताका आपोवने ना आतां खाली एका फिरगजेंत विगार जावन मात्र तो आसा हांव कितें सांगूंक सोदता गी म्हळ्यार भाव भयणीनो ह्या रितीन आमी जर तर संवसारांत आसतनाच आमी हेरांक सरीकन हेरांवांनी वर्ते म्हूण आमी दाखयता जाल्यार आमी वर्ते जायना देखून आमी कितले खालते जाता तितले आमी वर्ते जाता कालच हाज्या पयलें 3 दिसांची रितीर आसतना हांगासर हांवें तुमकां कळीत केल्लें तें रेस्टॉरंट बंद आसा कोणी तुमच्या कॅर ऑफर आसा जाल्यार तांकां चलोवंक दिया म्हणून
आनी आमची बहीण किनिगोलची बहीण मार्गरेट तिने आपोवन हाडलें काल एका भयणीक तिच्या आवयचें घर हांगा आसलें लागीं सांगारा गुड्डेंत ती आसा मात कटेल देवारा गुड्डेंत ती आयली पळोवन सगळें तिका बरें दिसलें आनी पुताक तिणें फोन केलो बेंगलोरू बऱ्यांतलो बरो जागो आनी सगळें तयार करून दवरलेंच आसा खाली आमी येवन तें सोलोंक मात्र आनी पुतांनी म्हजे कडेन उलोवन तें बूक करून दवरलें ताजे उपरांत ह्या आवयक तोडवंक जायना दुवेक आनी जावयाक आपयलें येया तुमी पळया आनी कितें म्हणून आनी परतून उक्तें करून सगळें दाखयल्या उपरांत म्हज्या ऑफिसाक तांकां आपोवन हाडलें हांव थंय बसून आसतना बऱ्यान करून उलयलीं ती आनी उलयतना त्या आवय कडेन उलयतना आवय म्हणटा हे म्हजी तूं बरें रांदता फादर बरें रांदता आवय म्हणाली पूण तुजें बरें रांदूंक म्हाका जायना फादर आवय म्हणाली तूं बरें रांदता पूण तुवें तक्षण सांगलें आवय बरी म्हाका रांदूंक जायना फादर हो जायचे तुजो म्हजो आमचो मनोभाव आमी कितलींय म्हळ्यार कितलोय वर्सां जावन आमी सेवेंत आसल्यार कितलींय वर्सां आमी सुवार्थ प्रगट करनासल्यार आमी जेजू सारकें जावंक साद आसा पूण जेजूनी वर्ती जावंक सादना कोणाकच सादना आतां अब्राम देवाक वळखलो अब्राम देवानी वर्तो जालो इसाक आपल्या बापायक अब्रामाक वळखलो इसाक बापायन वर्तो जालो की सांगा जाकोब इसाकाकी वळखलो ताजे वर्तो जालो की ना आतां हे आसले कोण जाकोबाचे 12 पूत आसले जाकोबावन वर्ते जाले की कोणी जावना आज कोणाक तांच्या पुताक आपयना देव अब्राम आसो देव इसाक आसो देव जाकोब आसो म्हणून गी पळया न्ही गी पयलें सांगना देव जाकोब आसो देव इसाक आसो आनी उपरांत देव मात्र न्ही आमच्या समाजेन ती पळया तुमी आतां खेळगाडी आसात वय मू खेळगाडी आसो पूत कितलेंय खेळून बापाय सारको जाला गी नांवां काडूंक नाकात म्हाका जाला गी अशे व्हडले व्हडले हिरो आसात वय मू तांचे पूत तांचे दुवय हिरो जाल्यात हिरोईन जाल्यात वय मू पूण बापाय सारकी जाल्यात गी बापायन वर्ती जाल्ली कोणी आसात गी कोणी नात भाव भयणी तेव्हा आज देवाचे उतर कितें सांगता आज आमी ताजे बरी जायचे जाल्यार म्हणजे जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या सांग पावल जेजूक लागसेल्यान वळखलो वय मू वय की न्ही पूण जेजू बरी जालो गी जेजू चडशी म्हळ्यार जेजून वर्तो जालो गी जावना जेजू बरी तरी जालो गी ना कितल्या कडेन मागीर आमी आयकता हांव पातक्यां पैकी व्हड पातकी ना फाव जाल्लो हांव आतां तिमोथीक ताणें जल्म दिलो मागीर आमी आयकता वय मू तिमोथी पावलावन वर्तो जालो गी ना भाव भयणी कोणाकच जावंक साद ना देखून हे सगळें दाखले आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरतना आमी कितें जायचे सम्याच्या सेवेंत आसलें आमचे वनी कोण मुखार आसात जावं पुरो तांचे वनी आमी बरें करता पूण आमच्या मनोभावांत आमी कितें करीचे आमी जावं पुरो आमी 12 वर्सां जावन न्ही सेवेंत आसा पूण हेरां मुखार आमी सेवेंत कितलीं वर्सां आसल्यार हेरां मुखार आमी कालतीन जाल्ल्या वेळार तीं आमच्या फाटल्यान आशिल्लीं कितें जातात आमच्या तावन गुरू जावन तें शिकतात कालतीन जावंक शिकतात आतां हांगचें न्ही आतां हांगा आसलें जो तर हांव हांगा गर्विश्ट जाल्लो हंकारी जाल्लो उठबस करता आसलो हे भाव तशेंच तयार जाताले वय मू पूण आतां हे भाव कशे तयार जाल्यात कशे तयार जाल्यात आतां हांव ताचो गुरू म्हणून न्ही म्हणजे हांवें म्हाका कालतें केल्यार म्हजें हांव शिकतलें कालतें जातात वय मू हांव तो हंकारी गर्वी जाल्यार रागिश्ट जाल्यार या कितें म्हणटात उठबस करतलो जाल्यार म्हजें हांव शिकतलें रायांक तुमी पळयला वय मू रायांचें पूत कितें जाल्लें वय की न्ही रायांचे पूत आतां नांव काडचें नाका पळया तुमच्या मतींत हाडा राय आसले तांचे पूत एकल्यावन एकलो खाली देवाक वळखले मात्र कालतें जाल्लें दाविदा भशेन सलमान राय भशेन वय मू पूण तांचे पूत देवाक वळखा नातले ते तांचे बरें जावंक नातले ते हंकारी जाल्ले गर्वीस जाल्ले आनी चड काल तांकां सिंहासनाचेर बसूंक की मेळोंक ना फावो जावंक ना देखून आज जेजू कितें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें आमकां कितें सांगूंक खुशी व्हरता आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर्सो वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 2 पर्यंत जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो एक कुरड्यान
आनी कुरड्याक वाट वरीत वे. आतां पळय कुरडे आसात वय मू कुरड्या फाटल्यान आमी गेल्यार आमी कुरडे तेय कुरडे कितें जातात वय मू हांवें सांगचें न्ही माथेवाच्या मंदिरांत आवसोर 15 वळ 14 जेजू सांगता सोड तांकां ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 सोडा तांकां सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी आनी कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुरडो कुरड्याक वाट वरीत कुरडो कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी फोडटात फोंडान दोगी फोंडान पडटले नाश जातले देखून आमी कितले सत्र हे गेजे पळय आमच्या बावर्ती जिवितांत आमी कुरड्या फाटल्यान आसाव की ह्या बावर्तांत गट आसल्या फाटल्यान आसाव आमच्या इश्टागतीन ती आमच्या संबंधान ती बावर्तांत गट आसल्या समय आमी आसल्यार आमचो बावर्त आनी की गट जाता बावर्त गट नासलेल्या समय आमी आसा जाल्यार ते कुरडे ते आमकां वाट व्हरता जाल्यार आमी कुरडे फोर एका भयणीन 3 दिसांच्या रित्रे वेळार एका भयणी हांगा आयिल्ल्या 3 दिसां आयिल्ल्या एका भयणीन म्हाका वॉयस मेसेज घालो आनी म्हळें अशें अशें फादर तशें हांवें सांगलें तुजो बावर्त देवाच्या उतरांचेर तुवें बांदून हाडलाय आतां खंयचे दाखलो दिलो कोणी कितें सांगलें तो दाखलो कोणी घेवन बसनाका त्या बावर्ताचेर गट राव कितें म्हणटा देवाचें उतार तुजी जिणेचीं पाळां कोणा ते रोंबाचेर आनी तिका मागीर देवाचें उतार धाडलें कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत अवस्व 2 वर्स 6 हांव आयका क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जिवंक फुडें सरा देखून कितें आसा सार म्हळ्यार समजता तुमकां दाळीसो न्ही तुरी दाळीसो या काले मासूर दाळीसो न्ही सार म्हळ्यार गोत्ता तुमकां किर्ल सारांश म्हणटा आमी वय मू किर्ल एसेन्स वय मू सबस्टेन्स इंग्लिशान देखून तुमच्या जिणी वो तुमकां मेळ्ळा देवाचे उतार साबार कितें म्हणटात कोटींग मस्त आसा वय मू आतां तुमकां तुमी चिकन विंग्स खातात लॉलीपॉप खातात वय मू तातूंत चड अशें कोटींग वय मू मांस आसा मांस आसता सांगा लॉलीपॉपान कालें आसता कोटींग कातीक पुरे दाट हें कॉर्नफ्लावर या नाजाल्यार तुमी जाणात वय मू वय की न्ही आनी तें तुमकां खावंक पसंद पूण बरें करून चिकन ड्रम्स आसा जाल्यार तातूंत कोटींग आसता सड बरें कितें म्हणटात पायस अंत मेळ्ळा कितें म्हणटात ताका जांगळत वय मू तातूंत कोटींग तोंडान घालता नंतर मांस असो लोदत वय मू तें बरें समजता कुडीचें खाण खाताना आमकां खंयचें बरें न्ही म्हणलें बरें समजता तरी हातूंत कित्याक समजना तुमच्या जिणयेचीं पाळां तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेचीं पाळां ताचेर रोंबोन दवरा ताचें तें म्हळ्यार कोणा तें देखून हांगा शिकोवन दितले हांव जावं दी भाव जावं दी खंयचे थोडे आमी दाखले दिता आनी ते तुमकां उपकाराक पडनात मागीर तुमी तुका कितें एग्री जायनात ओके सोडा दाखले देन रावा नाकात ते दाखल्या मुखांत तुमकां दिल्लो एक तें सारांश म्हणटा आमी तें चड गरजेचें देखून तुमचो भावार्थ कोणाचेर ताचेर रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा बाबार्थान तीर रावा देखून भाव भयणी साबार कित्याक साबार जाण हांगा न्हू फाटी वचूंक कारण कितें तांणी जेजूक मुखार धरूंक ना हांव आनी की सेवेंत आसा कित्याक हांवें कोणाक मुखार दवरला हांव सभेंत ना धर्मान ना जातीन ना संस्थेन ना समाजान ना हांव ह्या संवसारांत ना म्हणटा हांव कित्याक हांवें संवसार मुखार दवरला गी सभा मुखार दवरल्या गी संस्था मुखार दवरला गी कुटां मुखार दवरला गी सैऱ्या मुखार दवर कोणाक घट्ट निट्ट फिट्ट कोणा तें देखूनच हर एकल्यान तुमच्या मतीन कसयचे तुजे कुशीक आज आसलो फाल्यां आसचो ना तो एक भाव म्हाका मेळोंक आयलो हांव कितलो लग्गी आसलो तांकां कितलो जाय आसलो पूण आज तांकां सगळ्यांक पयस जालो हांवें सांगलें वय जुदासी लग्गी आसलो जेजूक लग्गी आसलो जेजूक हांवें ताका दाखलो दिलो आनी जुदासान तर जेजूक विक्रीत केलो मागीर तो भाव म्हणटा केदो हालता तुमी सांगून आसल्यात फादर हांवें ते उतार स्विकार करूं ना हांवें त्याच दीस जेजू घट्ट धरलो जाल्यार म्हाका ही गत येती ना म्हणून आज तुमकां परत्यान हांव सांगता वडली भावान सांगलें ताचे शिकोवन येता सरस्वच्या हातांत पडा न्ही मनशांच्या हातांत कोणीय तो जावं न्ही मनीस कितलोय बरो जावं दी कितलोय तुका कुमो करतलो जावं दी लोकांनी पळोवन सांगता न्ही ताजी काश्टी म्हणून ताजी शिमटी म्हणून ताजो छामच्या म्हणून आज भाव भयणीनो हें उतार आमकां आयको मेळो नजो
आम्ही कोणाच्या चमच्यात जाऊ नजो आम्ही कोणाच्या चमच्या जायचे पोरच्या शिकवण्या सांगले पाटलाव दारामी जेजूचे पाटलाव दारामी जेजूचे घेऊन कोरी सामचे शांतीपणाचे पाटलाव दारामी जेजूचे तुमकां केसाळतानो सांगून आयला कोणी ना जाल्यार कांय फरक पडना कित्याक कोण आसा म्हजे समें म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो राखता म्हाका हर घडे लाभता म्हाका कुरपाताची राखता म्हाका हर घडे लाभता म्हाका कुरपाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो वय मानता हांव तुजो धनी कोण तुजो स्वामी कोण तुजो देव कोण तुजो बापोय कोण तुजो मेस्त्री कोण तुजो शिक्षक कोण तुजो वैज कोण आज ये आमचो सिरियल मामता हें आसा मिनेज माम म्हाका भायर मेळ्ळो भलायकी तिगे बरी नाटली डाक्टरा सशीं गेलो डाक्टरान हें वखद तें वखद म्हणटाना खंयचें नाका म्हजो जेजू आसा तो म्हाका गूण करता म्हूण सीदा जेजू सशें येयलो म्हणलो कोणाक ताणें डाक्टरा सुद्दां दिलो वैजाच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेता वळवळता म्हाका गूण वैजाच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेता वळवळता म्हाका हे पळय जिवे जिवे दाखले संदर्भानुसार म्हणटात वय मू संदर्भा प्रमाणे आमच्या भावार्थाची कितें जाता परिक्षा जाता देखून हांगा सांगलां कितें वाचलें हेच्या शुभवर्तमानांत एक कुर्ड्यान आनी कुर्ड्याक वाट वर येत आनी एका कुर्ड्याक वाट वर येतवे ते दोगी कणयेन पडचे ना देखून हांव तुमकां सांगता भाव भयण म्हज्या ह्या हातूंत सुवार्थेच्या कामांत हांव कोणाय की संवसारी मनशाक कोणाकच हांव गुरू म्हणलें केन्ना म्हजो गुरू कोण तुमचोय गुरू जायचे कोण देखून हांगा आमी पुडीचे सांदे तो मस्तक म्हण पोर भोवमान सांगला तो गुरू तो मस्तक ताजी चिंता ताजी जाणवाय ताजी येवजन ताजी खुशी ताजी वाट न्ही तुजी या म्हजी आमची कोणाची हें जायचें देखून आमी म्हणटा तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव कित्याक जेजून सत्राय दिली जुदेव लोक कोणाक घट्ट धरून रावुरले सरस्परा देवाक तांणी घट्ट धरूं ना सरस्परा देवाक घट्ट धरलेले अब्रामाक ते घट्ट धरून रावुरले एका जुवांच्या वांजेलांत हांव 8 आनी वळू 30 आनी 4 भोवशा आमी अब्रामाच्या संततीचे म्हणटात ऐका कोणाचे आमी गुलाम जाल्ले ना म्हूण तांणी ताका जाप दिली आमी अब्राहमाचे संततीचे कोणाचीच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना परच्या का शिकोवण्यान तुमकां सत्र दिली जाणान की तांणी जेजू घट्ट धरला आनी कोणें जेजू घट्ट धरला तांची आमी देख काडून आमी जेजू घट्ट धरच्या बदलाक आमी तांकां घट्ट धरला समजता तुमकां हें उतर ल्हानच्या भुरग्यांक समजता वय मू आतां कोणें जेजू घट्ट धरिल्ले उडोली भावान ते काडले ती रसना रसलेले हर एका रसने तावन रसनेन ताजे तावन वय मू
जीव जोडलो देखून तांणी जेजू घट्ट धरले देखून त्याच जेजू मारी पातांनी जिवीत जोडले तांकां समजल्लें हांवें त्या जेजूत हांव जीव जोडला त्या जेजूक वळखताना त्याच जेजूत हांव न्हू जीव जोडला तर तो जेजू तुका कितें दिता जिवीत दिता संतांनी जावं दी संतिनेनी जावं दी भाग्यवंतांनी जावं दी या संवसारांत जियेल्ल्या पयतपणांत जियेल्ल्या भाव भयण्यांनी जावं दी देखून हांस किच्चित तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येवन जो आमी तांचो पाटलाव करचे म्हणून परच्या कशें करून सांगलें सांग पावल सांगता न्ही म्हजो तुमी पाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्ताचो हाच्या पयलीं तो दाखला हांवें तुमकां दिल्लो एका इगर्जेंत आमच्या मंगळूरच्या देसाच्या एका इगर्जेंत हांव रेती दिवन आसतना रेती सांजेची आसताली सकाळीं हांव कावन्सिलिंगाक बसतालो कावन्सिलिंगाक बसला म्हणून हांगा केदाळ आमच्या रेतेर मंदिराक रेतेर घेवन एकली भयण टिचर ती त्या स्कुलाची नेण्ट्या भुरग्यांक तिच्या क्लासीच्या भुरग्यांक घेवन आयली क्रिस्तांव अक्रिस्तांव सगळ्यांक इगर्जे भितर खंय हांव कावन्सिलिंगाक बसलो थंयसर बन्नीरी बन्नीरी बन्नीर काही जोडी सरी म्हणून सुमनेरी म्हणून मागीर हांवें मागच्या पयलेंत ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಜೇರಿಸ್ವಾಮಿ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು म्हणाली म्हाका आयलो राग ಯಾರು ಕೂಡ ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಆಗೋದು ಬೇಡ ನಿಮ್ಮ ಟೀಚರ್ ಹಾಗೆ ಆಗೋದು ಕೂಡ ಬೇಡ ಇಲ್ಲಿ ಗುರುಗಳಿದ್ದಾರಲ್ಲ ಅವರ ಹಾಗೆ ಕೂಡ ಆಗೋದು ಬೇಡ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಟೀಚರ್ ಎಕ್ದಮ್ ಕಂಪ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾರ ಹಾಗೆ ಯೇಸುವಿನ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು ಬಳೆ आता एवढा आसा म्हाका त्या टिचरीक कितें जाता हांगा रिती रेखतले म्हूण खाली म्हाका पळयलो आनी म्हाका पळोवचें न्ही हांगाच्या कोणाकी सेवकांक पळोवचें न्ही उतार दितल्यांक पळोवचें न्ही कोणा विशयान आमी सांगता ताका तुमी पळयचे ताका तुमी आयकाचे आनी ताका तुमी वळखाचे आनी ताची तुमी जायचे उद्देश हो आमच्या सेवेचो देखून तांकां विनवच्या मागनात हर एक दीस हर एका हांव पळयतां हर एका दिसा हर एका जम्यांत हांव पळयतां सर सेवकां खातीर आमी मागोन आसा तांच्या सुवार्थे मारिपात तांकां वळखोवचें न्ही सुवार्थ आयकून सगळ्या संवसाराच्या सर्वांनी जेजूक वळखाचें ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा हिंगी आतां आमी भोवमान सांगता पूण आमच्या मालगड्यान तेंच सांगलें आमकां न्ही केदारान तुमच्या उडासा काडचें पूर्व जाता ते आयिल्लें कंतार वय मू उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा वो संसार माया पाठ करून येया वळखा हें कंतार बरयल्ल्या वेळार सुवार्थ परगट जावन आशिल्ली की पवित्र आमच्या कोंकणीन ते सगळं पवित्र पुस्तकांत नातलो ते दाळा पूण त्या कंतारान ती कितें म्हणटात वळखा जेजू तरी कोणाक वळखाचे आनी जर तर कोणी कुर्डे आसात तुमकां जेजूच्या हाडच्या बदलाक जेजूतान तुमकां पयस करतात आनी वडोले भावान थोडे दाखले दिले नेंगी काली कुडीक संबंद जाल्ले कितें म्हणटात दाखले म्हणजे आजापा विजमिता सरया ना जेजून ते कित्याक केल्ली लोकां ताजे सशी हाडूंक पूण जेन्ना तो उतार परगट करतलो लोक आपापीस सर्गीच्या राजा विशयांत ससनाच्या जिविता विशयांत तांकां तयार करतलो लोक कितें करतलो हें आमकां नाका आमकां जाय खावंक उंडे आमकां जाय खावंक मास्टली आमकां जाय कितें कुडीक संबंद जाल्ले कुड्यांनी पळयजे वय मू कुर्डे ते म्हणटात परत्यान वाचती कसले कुर्डे म्हणून मातेवाच्या वांजेलांत हांव सर 15 आनी 12 तो 14 आयका शिस सांगता तूं तशें उलयनाका मेस्त्री तुवें अशें उलयल्ल्या वरवीं तांकां दुखता मेस्त्री तांकां बेजार जाता मेस्त्री हळे पळय मेस्त्री पळय पळय आयक आयक मॅथ्यू 11 वर्स 12 to 14 सॉरी मॅथ्यू 15 12 to 14 तितल्यार ताचे शिष्य येवन ताचे लागीं विचारी लागले तुज्या उतरा वरवीं फारिसेवांची मन मोडला म्हूण तूं जाणाय मो हळे पळय न्ही तुज्या उतरा वरवीं हांगा कितलीं जाणांची मनां मोडटात कोणाक तूं आमी अशें सांगता ना पळय न्ही जेजून उलयल्ल्या उतरा वरवीं शिस येवन जेजू सांगतात तुमकां म्हजे सशी सांगूंक धैर्य ना कोण हे आमकां उतार दितल्या भावा सशी येवंक
हांवें त्या भयणीक सांगलें म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या भयणी सांगलें तेच कोण आतां तुवें तें आयकलां त्याच भावाक तूं मेळ उलय नो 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 तर म्हाका कित्याक पिर्याद देखून हांवें तिका देवाचें उतर दिलें आनी सांगलें तुजो भावार्थ खंयच्या एका उतराचेर गी एका धाकल्याचेर गी एका गणिताचेर गी तुजो भावार्थ जेजूचेर आनी ताच्या उतरांचेर देखून हांगा शीस अशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा जेजून तांकां जाप दिली जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक तांकां लावंक ना जाल्यार तांकां उमटून काडटले देखून तो आनी एका जाग्यार जेजून सांगा देवसराची म्हळ्यार सर्त कितें तांकां लावंक ना देखून उमटून काडटले आनी नल्यो ह्या नेर उमटून काडटे आसतले पळया न्ही कोण सोम्याचे न्ही सोम्याचे एकवटान नात खंडीत तांकां उमटून काडटले सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुरड्याक वाट वरीत जेजून कितें म्हणलें धरा तांकां म्हणलें न्ही वय तांकां धरा तांकां म्हणलें न्ही तांकां दंड रावा तांचो पाटलाव करा तांणी सांगलें आयका म्हणलें गे सोडा तांकां म्हणलें आजी जेजू तेन्ना सांगता तसले कोणी आसा जाल्यार तुका आड वाटेक व्हरतले नीट वाट सरकी वाट सताची वाट नितीची वाट जिविताची वाट जैताची वाट सर्गीची वाट तुका जेजून दाखयल्या ती वाट चलतल्या तुका आड वाट कोणी दाखयता जाल्यार ह्या जाग्यार जाल्यार सोडा तांकां कुरडे ते आनी तसले आयकतले कुरडेत तसल्यां घट्ट दंड रावले कुरडेत म्हणटात कुरडेते आनी कुरड्याक वाट वरी जाल्यार वडोल आमी आयकलें कितें जाता दोगी पडटात फोंडांत साबार जाण पडल्यात आनी तांणी वगडायलां मागीर सुरसुरतात म्हळ्यार हांगा आसल्यांक वेळ सबार काळ आसून भावार्थांत घट आसल्यां तीर आसल्यां पळोवन कोण पळय वेगवेगळी जायचे म्हणून उजो चड करून पळय बांगडे भायल्यान करपाल्यात भितरल्यान पळय जिवे आसल्या बरी समजाता तुमकां वेगवेगळी भासाचे म्हण कितें करता तांकां फुल्ल दितात भायल्यान करपाता भितर कांय जायना आतां बांगडो दिलो म्हणटा तुमकां आसले गारयो करतना पळयल्या ते तुमी ह्या गोळी भाजी करतना उजो चड घालून उदक तेल एकदम खतखता गोळी भाजी पुरे काळे काळे जातात भितर पुराय तशें तें पीठ आसलें पळोवन थोडे आतां गोळी भाजी काय नात अशें जावन आसा भाव भयणीन निदान हांवें प्रधान कितले पडी हें जालां आमी फास्ट वचून एकी पावता म्हळ्यार तें पावूंक ना जाल्यार पावडो सांगलें न्ही फाल्यां दुसरें नानीत जाल्यार तुका म्हणून सांगूं न्हय आज तूं नांव आयलाय फाल्यां रित्री जाल्या उपरांत म्हाका थंय वसाचें काम आसा तूं स्पिडार गेलोय फाल्यां आनी कोणी तुका नानीत जाल्यार देखूनच ह्या हातूंत भावार्थी जिवितांत आमी आमचो नजो आमचो हय आसोर पळय आसोर पोर भावा विजयान सांगला न्ही कितें पळोवन आमी बरो आसोर पळोवन मुस्तायकी भायर सुकात घालीची वट्राशे आज उंबळ्ळी म्हूण घाल्यार पावस जाता कितें जाता बेत्ता परतून भितर हाडले परतून कितें केलें पिळ्ळें आनी राखलें इल्लें वत पडलें परतून घालें आनी तुज्या कामार पडलें परतून पावस आयलो कितें जालें तुजें सुकताय कित्याक सोंसणी कांय ना आजूच जायचे विघ्न जायचे पूण कोण पळय ती सोंसणीकाय घेवन पळय आयकोन आसात आज कशें तें हातूं कितें म्हणटा तें वॉटर लेवल म्हणटा त्याच बावडतान बोरशान पातयेन विश्वास पोनान घट्ट आसात तीर आसात दृढ आसात देखून आतां फाटी जेजू कितें म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमानेक एक शीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती जोडटलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो देखून हांवें तुमकां दैत्य दाखले दिले संवसारी दाखलेच दिले खंयचोय शीस गुरू प्रास व्हरतो न्ही खंयच्याय हातूं जावं दी खंयच्याय संगतीन जावं दी आतां तुमी बरी रांदची आसात हांवें तुमकां दाखलो दिलो न्ही वय मू तुमच्या हातूं असिस्टंट जावन ते रांदूंक शिकतात मागीर तांचेच एक कॅन्टीन हॉटेल सुरू करतात वय मू कितें जाल्यार रे कोण हें तुका शिकयलां कालच उलयतना आमची बहीण लिना म्हणाली वय रेसिपी ती करतना बरें दिसता ती आमी ट्राय करतना पुराय दुसऱ्यांत येता म्हणून
कालच तर उलोवन आशिल्ली तांणी करतना केल्ल्या उपरांत तूं पळयतना परत रुस रुस बरें बरें दिसता तांच्यांत आयकून आमी करतना समजायचे एक शीस गुरू सारको जायत पूण परिपूर्ण तरबेती जोडटलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो गुरू सारको जातलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां कोणा बरी जावं का जापोने आनी कोणी नाका तुका आनी म्हाका आमकां दावीद सरस्पराक मानवालो न्ही सरस्पराच्या त्या मंदिरांत बसून नियाळ करतालो वय मू ताची सभाय पळयतालो वय मू कित्याक ताणें कोणाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो आमी वाचता न्ही एक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 25 आनी कोणाक ताणें मुखार दवरना खंयच्या रायाकी मुखार दवरून कोणा मुखार दवरला का ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सोम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तेंका एक घडी न्ही सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो देखून आज तुवें कोणाक तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय तेन्ना मात तुजी वाट सोंपी सलीस तूं कितें म्हणटाय हें आदला न्हय ह्या दणटण पडा न्हय आज आड वाटेक गेल्ले अर्द्या वाटेर शिरकाल्यात कित्याक ती वाट अशीर वाट आनी अशेदार वाट आनी रुंद वाट भशेन तुमकां शिकोवन दिल्या न्ही जेजूची वाट अशीर जाल्यार हेज्या पयलीं तुमकां ते दाखले दिल्यात अवघडा घडा नातली वय मू पांय वाट जाल्यार अवघडा कोणी येवन आपटनातलो वय मू आतां तुमी पळयतात मू कोणी येवन आपटना जाल्यार रे पोरत्या भयणी कितें जालां त्या गुणयेन पडली ती स्कूटी ह्या वाटेन स्कूटी उरली पूण ती भयण रस्त्यार पडून लॉरयेच्या पोंदा नुज्ज जाल्या स्कूटी आसा ती भयण ना कित्याक आमी पळय तेंच पांय वाटेन चलोवन येतल्यांक पणान पडटा ते पांय वाटेन चलोवन येता आमी सोमो पळयता ती अशी दिवडा बरी गेल्या जाल्यार ही वाट आमी सोमा वाटच पळोवन इशीन तिशीन पळयना रुंद रस्ते म्हणटा आमी इशीन पळयता तिशीन पळयता आनी थंय गुंडी आसल्यार वचून गुंडयेन पडटा देखून ह्या कुड्ड्यांचो पाटलावकर समळ्या अर्थव हाजेचो पाटलावकर समळ्या सीदा वाट एकच वाट निट्ट वाट सरकी वाट स्वताची वाट जिविताची वाट जैताची वाट सरकीची वाट मिशीन तशें पळोवंक ना आनी ना कोणी येवन दीत कोणी वचून दीत कितले येवन दीत कितले वचून दीत तुजी म्हजी आमची वाट दाखयल्या गे ना आनी कितें वाट कळल्या गे ना सरकाक वेची वाट कोण ताचे मारीपात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी वचोंक शकचो ना जॉन 14 वर्स 6 हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत म्हजे मारीफात जेजूस म्हणटा आयका जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारीफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना आतां जेजू तुजो म्हजो आमचो गुरू कित्याक जायजे सर बरो कोण ना सर बरो कोण बाप मातेवास वंजेला वसर 5 वळ 40 आनी 8 सर बरो संपूर्ण बरो सर्वस्व बरो सदां काळ बरो ससनाच्या ससनाक बरो आयका तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायजय ते बरेपण आतां सर्गीच्या बापाचें बरेपण मनीस जाल्यार कोणा तें आमी पळयता कोणा तें पळयता आमी आदल्या हप्त्यांत आमी तें आयकलें तें उतार कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचो 1:19 Colossians chapter 1 verse 19 देवाची खुशी अशी जाली अशी आसली की ताची ते आपणाची सगळी संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता बाप संपूर्ण बरो वय मू तरी ती सगळी संपूर्णता कोणा ते आसा जाल्यार जेजू बापावनी व्हरतोय सांगा बापाची सगळी संपूर्णता जेजू ते आसा वय मू बापा सारको तो देखून आमी पोरी हांवें तुमकां सांगलें जुवाच्या वांजेलांत वचोर 10 आनी वळ 29 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 29 जेजूच म्हणटा कितें म्हणटा तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सगळा प्रास व्हरतो पळय जेजू सांगता बापाचो सारको तो बापाचें सैमताचें बापाक समा समतो जाल्यार बापा वनी व्हरतो न्हय तो कशें आमी पळय आतां पवित्र आत्मा वय मू पवित्र आत्मा कोणें धाडला जेजू
न्ही बापा लागीं हांव मागतलो आनी बाप धाडटलो वय मू जाल्यार पवित्रत्मो बापाक आनी पुताक समासम वय मू जाल्यार जेजूनी व्हरतो येतो जेजून व्हरतो येतो न्ही कित्याक म्हळ्यार जॉन 16:13 कितें म्हणटा स्वताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण स्वताक वनपयतलो मात्र न्ही कितें बरयलां तें 14 स्वताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या स्वताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण स्वताक तुमकां तो संपूर्ण स्वताक वनपयतलो तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो तो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो महिमा जेजूक दितलो जेजून बापाक महिमा दिली पवित्रात्म्यान जेजूक महिमा दिली पूण बाप पूत आनी पवित्रात्मा समासम ते जाल्यार जेजू बापावनी व्हरतो न्ही पवित्रात्मा जेजूनी व्हरतो न्ही समासम देखून बापाची संपूर्णता पुता तें आसली जाल्यार जेजूत म्हणटा म्हाका धाडलेलो बाप म्हजे वनी व्हरतो तेन्ना आमी आयकता कोलोसांच्या पत्रां वचपा 2:9 कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे ते मात्र जेजू ते मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता हे दोन कितें म्हणटात वाक्य पुरो आमकां जेजू ते मात्र बापाची संपूर्णता आसली न्ही आनी कोणाय ती देखून ताजे तावन रचलेले हर एका रचना ताजे तावन जीव जोडला कित्याक बापाची संपूर्णता बापान जेजू मारिपाक सगळें रचला सगळो संवसार सगळें जेजू मारिपाक जे कितें रचला अस्तित्वाक आयला ताजे मारिपाक अस्तित्वाक आयला जाल्यार तो बापा वनी व्हरतो न्ही हांगाच आमकां कळटा समासम जावंक साद जाता पूण व्हरतो जावंक जायना देखून आतां फाटी येवन मुखार वास जेजू कितें म्हणालो तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका दिसता तुज्याच दोळ्यांत आसलेले आडे तुका दिसना कित्याक वो मनोभाव केदाळ येता वो तुझ्या म्हणजे आमच्या मतींत ये चिंतनार पार तोंडांत उतरार पार काळजांत बोगणार पार या तुझ्या जिवितांत करण्यार पार असलो मनोभाव तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते केदना येता ना तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत असलें किसार तूं काडूंक पळयता तुज्या दोळ्यांत असलें आडेन तूं काडिना म्हणल्यार अर्थ कितें तो म्हजो भाव कीळ हांव उंच तो नीच म्हणलो मनोभाव हंकार गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता अशें हांव ह्या विशयान चिंतना म्हज्या मतींत आयलें तुका आज वर्तो केला कित्याक तुजे वरवीं ताका देवान सकला दवरला देखून ताजे मुखार देवान तुका वर्तो केला हें तुवें समजून घेवचें हाजो अर्थ हो न्ही की ताका तुवें सकला घालून तुवें तुजें वटपण दाखयचें आज तुका चड जानवान भरला ताका उण्यास जानवान भरला हें कित्याक कित्याक तुका वर्तो करचे खातीर त्या उण्यास जन्माच्या भावाक पळोवन हेरांक कळटा ताजे वरवीं वो भाव जन्मायन चड भरला देखून हाका देवान आनी की वर्तो केला आतां ग्रेस्त ग्रेस्त म्हणटात ते कित्याक ग्रेस्त कोणा मुखार ते ग्रेस्त दुबळ्या मुखार लोक दुबळो देखून त्या दुबळ्या मुखार वो हाका देवान दिला देखून वो ग्रेस्त वय मू ते दुबळ्या जेवणी ग्रेस्त जाल्यार वो कोण समजत आहे देखून आमी किसार काडूंक पळयता देखून हांगा असलो मनोभाव आसा तर आमी चिंता आमकां मागीर कितें म्हळ्यार ओलो मनोभाव कोणाक आसलो लुसिफेराक आसलो हांव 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 म्हणून कितें म्हणलो हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांका देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेका तुजीच जानवाय जाली तुका मारेका मोतींतल्या गर्वान घाला तुका धरणीर चिंतलें तुवें सर्गार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो हांजासोवें बसून राज मोजें चलोन मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो देखून केन्नाय कोणाच आमी खंयच्या रिती विमासो करता हर एकांत ते चिंताप तुका देवाच्या भुरग्यांक सरी जाल्लें न्ही ते देवसाराक सरी जाल्लें एकलो बरेंकर मागणें करता आनेकल्या मागणें करूंक कळना आनी बरेंकर मागणें करतलो आनेकल्या विशयान विमारसो करता जाल्यार हें चिंताप पवित्र आत्म्यांत येना हें चिंताप सैतानांत येता
तुझ्या दोळ्यांत आडें दवरलां हेरांच्या दोळ्यांतले किस्सार काडूंक पळयताय बदलाक भावा एका काळार हांवूय तुजे बरीच आसलो हांव कालतो जावन म्हजी सगळी सुकी वळखून पातकां वळखून म्हजी नांग कितें म्हणटात फावो जाल्ले परिस्थिती वळखून वरवीं आज देवान म्हाका ह्या स्थायीक ह्या अंताक हाडला म्हणलें आमच्या मतीक केदींग सुकोनी आमी कोणाकी सकला घालचे न्ही तो कितें म्हणटा पेद्दा तो कितें म्हणटा बाड्डा तो धाड्डा तो गड्डा आनी कोण तो देवाची उतर सांगता तुज्या दोळ्यांत आसा आडें देखून आमी तेका म्हणटा तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव माणसो ना पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव माणसो ना मातेव सुवांजेला वचवर 7 वळी 1 ते 5 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 5 हेरांची झडती करूंक वचनाका आमी त्या सुंखाकारा बरी न्ही फारिजेवा बरी फारिजेव मुखार रावन हरदम पडोवन कितें म्हणा हांव ताजे बरें न्ही हांव म्हजी कितें साबात पाळटा दांतलो एक वांटो दिता उपास करता दान करता ना आमी नितीवंत म्हणून ताणें आमकां सांगचें कोणूच नितीवंत ना म्हणटा देवाचें उतर जायते फावटी आमी आयकलां आमी एका काळार फातके आसले आतां आमी कितले बरें नितीवंत जाल्यार ना गर्व म्हणलो अहंकार म्हणलो येवनूच आयलो तर आमी पडटा देखून हांवें तुमकां सुरवेर तर जायते दाखले दिले हांव ताजे वयलें बरें सांगा नांगी ना हें कसनच सो आमी आनी आसा हांवें जायते शिकोवंक आसा हांवें जायते तुजे बरें जावंक आसा जावं पुरो आतां म्हणजे ह्या तालेंतान एका तालेंतांत हांव जावं पुरो कितें म्हणटात व्हरतो पूण उरल्यांत म्हज्या खालत्यापणांत जेसरकय सादेपणांत बळेपणांत म्हज्या दायळ्यांत मोवाळ्यांत आमचे झुबरे जालाय तरी आनी जावंक आसा की ना तरी आमी शिकोवंक आसा की ना आमी त्या करूंक आसा की ना तरी म्हाका हांवें कालतो करूंक आसा की ना मागीर खंयच्या एकांत हांव प्रवीण म्हणून आतां हांव सगळें करूंक शकता म्हणून कोणाची म्हाका गरज ना म्हळ्यार जाता दोळ्या हाजे पयलीं आयकलां दोळ्यान म्हणून जाता की कानाची म्हाका आयकूंक ना वय की न्ही आवाज जाल्यार मात दोळे तिशीं पळयतात आवाज आयकला कोणी आतां हांव तुमकां देवाची वता दिता मारया वाशिना म्हाका कांय आयकना वय मू ते दोळा पूण तें वाचतना म्हाका पळयचें पडटाय कित्याक पयलीं हांव आयकता तें आसा म्हणजे दोळे गोवन पळयनात देखून ह्या रितीन भाव भयणीनो कितें वास पेल्याची झडती करिनाका ते दळा तुमची झडती जावची ना तुजी झडती जावची ना कित्याक जे परी तुमी हेरांची झडती करतात ते परी तुमची झडती देव करतलो हांगा बॉक्सांनी तो संदेश तुमकां मेळटा वस्ते रेत्रा वेळार ती शिकोवन मेळटा तुमकां जायते दाखले हांव दिवन आसा जाकोबाच्या पत्रांत वस्वर 2:13 सांगता न्ही तूं दया दाखय न्ही तुका दया लाभची ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना कोणें दया दाखोवंक ना ताची दये विणे नीत जातली ताची दया विणे नीत जातली दयाळाय दाखयलेली तूं दया दाखयताय जाल्यार नितीक बेजय म्हण ना खंयच्या कशी भियेवची गरज ना हांवें दया दाखयत जाल्यार म्हाकाय दया दाखयता हांव दया दाखयना जाल्यार म्हाकाय दया लाभची ना आमी जेजू लागीं मागता दया दाखय जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तूं कृपा लाभय जेजू अस्को जाल्ल्या म्हाका दया दाखय जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय जेजू अस्को जाल पूण ती दया सुटका तुका केदार मेळटा आतां वाचलें पडटा वास
कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना ताची दयेविने नीच जातली. तूं दया दाखयना तर तुवें कितले पिटी बोब मारल्यार देव तुका दया दाखयना. दयावेनेच ताजी नीत जातली. दयाळाय दाखयलेली. तूं बापा बरी सोम्या बरी जेजून कशी दया दाखयली ताजे बरी तूं दया दाखयताय जाल्यार नितीक बियसय म्हणना. नितीक भिवची गरज ना. देखून तांकां पयल्याची जर्ती करिनाका. पाटी वचो मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1 to 5. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची जर्ती करतात ते परी तुमची जर्ती देव करतलो. मापान देखून आमी हांगा सादी बोळी कालती जाल्यार हेरांचे कितलेय आसा जाल्यार आमी सोसून व्हरता. आमी तांकां बक्षिता जाल्यार देवी आमकां बक्षिता सोसून व्हरता. देखून हांगा बरें येयलां. कितें बरें वाचलें निमाणें. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची जर्ती करतात. तुम्ही हेरांची जर्ती करतात ते परी तुमची जर्ती देव करतलो. हेरां आमची जर्ती करूंक पुरो तांकां करूंक सोडा. पूण तूं तांची जर्ती करताय जाल्यार देव तुजी जर्ती करतलो. हेंके दाळ हांवें सांगचें. हेरांनी तुका बक्षूंक ना सोडा तांकां. तुवें तांकां बक्षिलां तर देव तुका बक्षितलो. हेरां तुजो मोग करिना सोडा तांकां. उडयले कुर्डे ते सोडा तांकां वय म्हळें. हय धरा तांकां म्हणे सोडा तांकां म्हणे. वय तूं ताचो मोग कर देव तुजो मोग करतलो. अशें उलयतना पोरू आमी अशें थोडे फावटी येता थिंगी ताका घेवंक मात कळटा फादर ताका दिवंक कळना म्हणून. ताका घेवंक मात कळटा ताका दिवंक. आतां खाली घेवचें आसा जाल्यार कितें जालें सद तुका दितले ते पळयतात की ना. तूं खाली घेताय मात्र केन्नाय तूं दिनाय मागीर दिवचें परत दितात की ताका बरें. तांणी एक 10 दिताना 10 रुपये दिताना तुवें कांय ना म्हजे कडेन अशें खाली 1 रुपया म्हण दिल्या रे. आनी एकलो तुजी पाप बीर मातशें तुवें 20 रुपये दिनाय. तूं कांय तुजें कांयच सुटना जाल्यार खाली येवन दी मेळोवन दी दिया म्हणटाय. देखून इंडिया दिया केदाळ हारता खंय. ऑस्ट्रेलिया लिया खंय ते घेता खंय. आयकला तुमी ऑस्ट्रेलिया लिया म्हळ्यार इंडिया दिया. देखून इंडिया केदाळ दिता दिवनूच आसता. ऑस्ट्रेलिया केदाळ घेवनूच आसा म्हणून तांतू शब्दांत आसा अर्थ. तशें न्ही. देखून हांगा बरें येयलां ज्या मापान तूं दिताय. कितें वाचलें. ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात. ज्या मापान. देखून आमकां थोड्यांक आमचेली पोवच्या खातीर साबार हांव सांगता तुमकां कोणी खोबऱ्यो करता 4 दीस सांगता हेरां विशयान तुवें बरें उलोवंक येतात. तुमकां आयकताल्यांक हें समजचें हाजे पयलीं हांवें तुमकां 17 दिल्या. ती कित्याक येवन तुमकां सांगतात तांचेली पोवन दवरच्या खातीर. तांचें कांय भायर पडून आतां पळय वेगळी कोण पळय हांगा गोत्ता न्ही मिडियान हांचे विशयान केले पुरा आतां थोड्याच दिसांनी तांच्या विशयान पुरा भायर येता. हेरां विशयान सांगूंक न्ही मुखार येयलें तांचे विशयान पुरा भायर येता. एक तुमकां सायकोलॉजिकली तुमकां कळायचें साबारतान अशें वैगी म्हणून ताणें सांगचें तिणें सांगचें पुरो सोत म्हाका बरी करून वर्दी दितात म्हण. ना वर्दी न्ही उपरांत ताजे विशयान तर तुका वर्दी मेळटली वैगिनी पळय. कोण येवन तुका हाजे विशयान ताजे विशयान सांगलां त्यात भावा विशयान भयणी विशयांत उपरांत तुका सत कळीत जातना अय्यो हाका आयकोन हांवें म्हजो संबंद ओगडयलो. हाका तिका आयकोन हांवें ताका अशें चिंतलें म्हणल्यार मागीर मतीक येता. देखून सांगा देवाचें उतार सांगता ज्या मापान तुमी दितात ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता. किसर म्हळ्यार समजाता. किमास वय मग किमास म्हणटा पोर उलयता म्हणल्यार दुदांत किमास पडल्यार दूद उडयतात. सोऱ्यांत किमास पडल्यार किमास उडयतात आनी सोरो पियेतात खंय. पळया दुदांत किमास पडल्यार मूस पडल्यार दूद भायर उडयतात खंय. पूण सोऱ्यांत मनी मूस पडल्यार मूस भायर उडोवन ती गत आमची न्ही गे. कित्याक सोरो जाय तुमकां मूस नाका न्ही गे. तशें सोरो तुका भलायक हाडटा की दूद तुका भलायक हाडटा. तूं दुदांत किमास पडला सोऱ्यांत व्हडलो मूस पडला. व्हडलो मूस म्हणटा तुमकां कळटा न्ही. जाल्यार तो व्हडलो मूस पडल्यार व्हडली गलीस आसलो सोरो तुमकां जाय. ते ल्हानशें किमास पडलें तें दोळ्यां सारकें दिसना. तें सीदा दुदा सांगाता पियेल्यार कांय तुका बादाक ना. तें तुमकां नाका. पळया आजिल्लें चिंतूंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. देखून ताज्या दोळ्यांत आसा किमास म्हणटा कितें किसर ल्हानशें एक किसर. पूण तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांत आसा कितें
तुझ्या दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना आडे बारपटी देखून तू हांगा इनरी लिंगा वेळा सांगचे नो धाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जाता जाल्यार तूं हेरांक जाणा जाता कितलें तूं तुकाच जाणा जाताय आतां तुजी फाटली जिणी आसा हेरां मुखार तूं सांगूंक वचनाका पूण तुजी फाटली जिणी आसा हर एका दिसा दोळे दांपो तुज्या दोळ्या मुखार हाड आनी नियाळ कर ते जाल्यार तूं कोण म्हणलें तुका समजता आनी तूं हेरांची जप्ती करूंक वचनाय हेरांक तूं टिका करूंक वचनाय हेरांक बोट दाखोवंक वचनाय देखून हर एका दिसा आमी आमच्याच जल्मांत आवयच्या गर्भांत येदोळपर्यंत आमचीच जिणी परत परत आमी नियाळचे न्ही हेरां मुखार दाखोवंक सांगूंक तातूंत कांय फायदो ना तुजें सुणेपण तुवें कितले फावटी हें आदारून तें आदारून हें कर तें कर तूं पडलाय सुकलाय त्या दाळा तुज्या मतीन तें जिवें जिवें तुका परतून परतून जागयतना हेरांनी केल्ली ल्हानशी चूक तुका बोगसूंक तुका करपा लाभता आज हें करा वचून कोणाक मुखार सांगूंक वचनाका तुजें तुजें देखून नो धाय सेल्फ सॉक्रेटीस म्हणालो ग्रीक फिलॉसॉफर नो धाय सेल्फ म्हळ्यार तुकाच तूं जाणा त्याच सॉक्रेटिसान म्हणलें अनेक उतारां आसा एन अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिविंग तुजेंच जिवीत तूं नियाळ नाय तर दुसऱ्यांक तुवें कांय सांगून फायदो ना चड आनी चड तुजेंच जिवीत तूं नियाळ देखून आमी जायते फावटी सांगलां हर एका पातक्याक सांतीपणाची जिणी राखून आसा हर एका सांताक सांतिनेक तांची फाटली पातकी जिणी म्हणली आसा आनी ती पातकी जिणी तुवें नियाळ्ळ्या तर ती पातकी जिणी फाटली जिणी तुका हंकारी करिना कितें करता खरेंच तुवें ती पातकी जिणी तुवें वळखून घेतलाय तर ती पातकी जिणी तुजी पयलींची फाटली तुका कितें कालतें करता कालतो करता देखूनच आनी ताका खंडी जावन तुवें हेरांचो विमर्श करूंक वचनात हेरांची कितें खबऱ्यो करूंक वचनात केन्नाय म्हज्या मतीन हांव सांगता तुमकां आतां इतलीं वर्सां जावन आसा हें देवाच्या उतर दिवं हांव म्हज्या मतीन हाका वचून सांग ताका वचून सांग म्हाका येवन सांगतात हांवें काल आयकून आनी सोडचें बस कितें गज पडल्यार मात्र हांवें मेथर जायचें जाल्यार मात्र तांकां आपोवन तिके अशें अशें उलयतात तिके सत्राय घे म्हूण सांगचें बस नाही उलोवंक आमच्या सांगात देखून हांवें जायते फावटी सांगलां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगात आसतना जेजू विशयांत न्ही हेरां विशयांत जेजू विशयांत उलय देखून हांवें जायते फावटी सांगलां हांगा तुमकां हांगा आसतना हांवें परच्या एका रितीन तें हांवें कितें गमनाक हाडलें कोण हांगा तुमी आदल्या म्हयन्याच्या वस्तेरेत्रा वेळार ते एक जाण येयले मुकुडी वय मू ते एक जाण येयल्ले आनी तांणी रितीर करूं ना बरी रितीर करूं ना ते गायनी कित्याक अन्न येयल्ले ते बोतले अन्न येयले हांवें कितें पॅकेट अन्न येयले आनी ते रुमांत रावल्ल्या कडेन बरें करून सगळी रात हें करून दुसरे दिसा आमी तिके हांगा आसतना दुसऱ्या चाव्यान उक्तें करून पळयतना त्या बास्केटींत आसात 8 पॅकेट कोंडे खंय कळ्ळें कोंडे म्हणून कांय समजना मागीर एक बोतली खाली केल्या ताच राती आनी 5 दीस रितीर जावना देखून कोणाकय रितीर करूंक आसा जाल्यार ताचे सांगात येवंक कुशी वरनाका तूं एकलीच आनी रितीर कर आनी पळय कितली बरी जाता पळय म्हज्या ह्या आतां ह्या मिसांवाचो फळ हें जावन आसा त्या रितीरेक कोणी येतात म्हूण हांव वचना कित्याक हांव म्हज्या तूं कश्टांत आसलो खंय बेजारांत आसलो देखून हांवें निर्णय घेतलो आनी हांव मात्र गेलो कोणाय की म्हज्या इश्टांक ये म्हणून हांवें तांचे सांगत हांव वचना आनी वचून बसलो पयल्या कदेलार सकाळीं 6 वरां रातीन 10 वरां मातसो पुराय शिकून यो मुखार बसून कोणायची म्हाका येना त्या वरवीं वो प्रतिपळ देखून हांगा तुमी शुक्राच्या सोनाच्या रितीरेक येताना ती येतात म्हूण आयल्यार पाटी येताना तुमी खबऱ्यो उलोवन येतात हो आज ह्या शिकोवण्यान तशें सांगलें अशें सांगलें कित्याक सांगलें बरें सांगलें पुराय विसरून खाली एक खंयचे उतार एक खंयचे घडीत एक खंयचो दाखलो तुमी डिस्कस करून गेल्यात घरा पावता म्हणसर उरल्यां पुराय दर्यांत वचून दूद वतल्या बरी 10 लिटर दूद दर्यांत वतल्यार कितें जाता दर्यो सगळो धवो जाता वय मू नांगी कितें जाता हें बरें समजता तुका आनी म्हाका आमकां देखून तुमकां भावार्थांत वाडोवंक जाय भक्तेंत वाडोवंक जाय तुमकां जेच्या मोगांत वाडोवंक जाय आज तो एक निर्णय घेया तुमच्या भक्तीपणान तुमच्या भावार्थांत तुमच्या ह्या मागण्याच्या ह्या तूं जिवितांत वय जेजू वरें विंगड येतालो आनी जेन्ना शिसांकान येवन गेलो तुमी जाणात वय मू ते कितें जालें न्हिदले जेन्ना तो एकलोच गेलो शीस तांचें काम करूंक पडलें वय मू तो खंय मागोवंक गेलो फांत्यार उदकार चलोन आयलो आनी हे हांचें काम करूंक हाजे दोनीचेर गेले आनी ते वादाळ उठले वय मू पळया न्ही
तर जे सांगता तो एकलो बरो शीस आसलो फातयेन असो विश्वासी शीस आसलो जे सांगता तो मागोवन आसलो जाल्यार मरये बरी जेच्या पांयताळा बसल्यार मरये बरी देखून गरजेचें ना जाल्यार आमी हेरांच्या दोळ्यांत कितें किसार काडून पळयता आमचें आडें आमचें तें दवरून आनी मुखार आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें कापाट्या तुज्या दोळ्यांतले आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक ह्या फळां तुमी रेत येता जाल्यार शिकोवन आयकूंक येता जाल्यार न्हय हेरांचो विमास करूंक आयची शिकोवन आयकून आनी कितें म्हज्या जिवितांत हांवें सारकें करूंक आसा सोमा करूंक आसा म्हणलें हें आयकूंक या तें करूंक मात्र या त्या दाळ पळया तुमचें जिवीत आनी कितलें कुरपेन सक्तेन भावार्थान बरशें पातयेन जन्मायन भरतलें पळया आज म्हाका म्हज्या ह्या 3 शिकोवण्या मारी पावता म्हजें तें आनी कितें उणेंपण आसा म्हाका आनी की जेजू सारकें जावंक जेजू बरी जावंक कितें अडकळी आसात कितें म्हाका आड रावलां तें म्हजें तोंड काडूंक हांव आज आयलां म्हणून तें चिंताप दवरन येया न्ही आमी आमकां कितें संवय जाल्या वचनातल्यार आमकां थंय वचून बसनातल्यार आमकां आज साबार जायना देखून वडोली भावान तो हें केलो उल्लेख केलो सुरू तोणाकेरपर्यंत दिवन तूं आयकता कितें शिकोवन हें तुजें गमन खंय आसा तें मात कोताचें बरें आमचें आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक जेजू कितें म्हणालो तुज्याच दोळ्यांतले आडें पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावाक बाबा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणचें कशें कपट्या तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें आज असल्या आमच्या कितें म्हणटात मनोभाव वरी आमचें आत्मीक कुर्डेपण चडलां आनी वाडलां आनी हें करूंक अशें करूंक विमर्श करूंक हेरांची झडटी करूंक हेरांच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक हें उत्तेजन प्रेरण कोण दिता हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां कोरिंथकारां पयलें 2 पत्र 4:4 सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुमी पळयना म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन कितें केलां आयका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण सुवार्थेंत आसा उजवाड आज सुवार्थाक घेवन वचा आज देवाचें उतर आयकल्लें वय आज म्हज्या दोळ्यांतले आडे हांवें काडीच जाय आनी कोणाच्या दोळ्यांत किसार पडलां जाल्यार ताजे विशयांत हांवें चिंतूंक नजो म्हणून तुवें आज निर्णय घे जाय कितें म्हणटा जेजू सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या हें कसलें कुरडेपण आत्मीक कुरडेपण देखून आमी हेरांचो विमर्श करूंक कारण आत्मीक कुरडेपण आत्मीक रितीन आमकां उजवाड मेळ्ळा तर खंडीत जावन आमी जेजू बरी जाता जेजू आयिल्लो भाग्यवंता खातीर की पातक्यां खातीर आत्मीक कुरडेपण आमचें तें आसा जाल्यार आमी हेरां तें सुखी पळयता आनी आमचें तें आमी नितीवंत भाग्यवंत म्हणून आमी आमचो कितें म्हणटात अहंकार दाखयता हें आत्मीक कुरडेपण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन आमकां कित्याक आत्मीक रितीन कुरडे केल्यात सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी पळयनाय म्हणून सुवार्थेचो उजवाड तुका म्हाका आमकां मेळिल्लो जाल्यार कितलेय पातकी आसूं दी भाव म्हण खंयचे आसूं दी आमी तांकां समजूंक शकता वळखूंक शकता एका काळार हांव तसो जावन आसलो एका काळार हांवूय तेंच जावन आसलें तीच जावन आसली चिंतून पळया वय की न्ही आतां एका पातक्याक जेजूची वळख ताका जावना ताका जावना ती वायटांत आसात कित्याक ती वायटांत आसात एका काळार जेजूची वळख नासल्या वेळार आमी वायटांत आसले आमगे ना तरी आतां तें वायट सांडूंक कारण कोण देवाचें उतरावर जेजू तशें येयल्या तेंच उतर तांकां मेळ्ळ्यार ती बदलतात की ना तरी मागा तांकांय तें देवाचें उतार मेळचे खातीर तांणी जेजूक वळखपाचे खातीर आनी जेजूच्या एकवटान तांणी येवचे खातीर आसतना आमचें मागणें तेंच जायचें ना कोणाय सो आमकां झडटी नाका आमच्याच एकवटान नातलेल्यांची झडटी नाका आनी अक्रिस्तांव म्हणून अनभावार्थी म्हणून त्या धर्माचे ह्या धर्माचे म्हणून ह्या याजक म्हणून वडील म्हणून आमकां नाका बदलाक आमकां कळिल्लें आसत तांकां हांगा देखून विनोवच्या मागण्यान तेंच मागणें जावन आसा ह्या दिसांनी उक्त्यान म्हाका येवन आसात त्याय सेवाकाक आमकां जेजूची वळख जाल्ल्या बरी तांकांय जावं दी आनी तांणी हांगा कशें सेवाक जेजू प्रगट करतात तांणी जेजूक प्रगट केल्या वरी लोकांक जेजूची वळख जावन जेजू तें एकवटीत जावं दी म्हणून ल्हानशें मागणें वडील भावान उल्लेख केलो न्ही
साबार जाण येता तांच्या खासगी संवसारीक इराद्यां खातीर आनी हे दळपऱ्यांत आतां सुमार 3 म्हयन्यांत हांगा विनवणी जावन आसा आनी तो हांवें बॉक्स दवरला हे दळपऱ्यांत आत्मीक बऱ्यापणा खातीर आत्म्याच्या बचावा खातीर एकूच एक ते ह्या कडण्यान पडोवंक ना बदलाक पडलांत काले काम ना मेळोवन दी काम मेळोवन दी म्हाकाय मेळोवन दी म्हज्या इश्टाकी मेळोवन दी सैरीक मेळोवन दी कालें आनी भुरग्याचे देणे मेळोवन दी अशें संवसाराक संबंद जाल्ले आमी दुबळी आमकां दिसपरतो ग्रास चडोवंक वाट ना आमच्या जाग्याचे रेकॉर्ड समानांत कुट्टींत केज आसा नाजाल्यार ही पिडा ती पिडा हेंच शिवाय आत्मीक आतां देवाचें उतर कितें सांगता तुका आत्म्याची भलायकी लाभली तर आपापीच कुडीची भलायकी आनी जिवाळ जाता की ना जुवांस वांजेला बसर 6:63 जॉन 6:63 तुजी कूड खंयच्याच उपकार आनी देखून कुडीक मुखार दवर नाकात भाव भयणीन ऐका जीव दिवसो प्रेरक आत्म्या मनीस खंयच्याक उपकार मनीस खंयच्याच उपकार ना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची आत्मीक जिवीत आतां तुज्या घोवान आत्मीक जिवीत जोडूंक नाल्यार तें आत्मीक जिवीत जोडूंक पयलें मागा तुज्या बायलेक तें आत्मीक जिवीत मेळूं नाल्यार तें जिवीत जोडूंक पयलें मागा तुमच्या भुरग्यांक तें आत्मीक जिवीत मेळूं थोडीं हांगा मागतना हय काली हय एका भयणीन ना पोर बुधवारा भुरगीं आज वायटाक साम पडल्यांत आडवाटेक गेल्यांत तांकां शिकोवन भायर वचोंक जाय परगांव वचोंक जाय आनी परगांवांत वचोन ती कितें कितें करतात आमी नेना तीं देवसरांची जाल्यांत देखून त्या भुरग्यांक समया तुजी वळख आवय बापायन तांकां ल्हान आसतना तुजी वळख दिवन तुज्या एकवटान दवरूंक सगळें कुटाम तुज्या सांगात एकवटांत रावूंक तूं तांकां फावो कर म्हूण मागतना विनवण्यांत असलें बऱ्यांतली बरी मागणी हाडटात कारण आत्मीक बऱ्यापणा खातीर तांचे मदें एकलीं दोगां आसात हांगा कितली शिकवण आयकल्या रे काली एका भावानी केलो ती भयण येता काली बूक वाचूंक एकली भयण येता काली म्हजे कडेन मागा म्हजे कडेन मागा म्हजे कडेन मागा म्हणून ती विनवण्यांत आसल्यांक सांगूंक सकड न्ही इतलें हांगा सकडांनी मागचें कित्या खातीर मागता हांव तुजें राज येवं जेजून कितें शिकयलां आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें आनी आमी संवसाराचें राज येवंक मागता देखून तुजें राज हें गरजेचें पूण ह्या कितें केलां संवसाराच्या अधिपत्यान तुमच्या मनाक कुर्डींग केल्यान देखून हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना सुवार्थेच्या परजळान क्रिस्ताची महिमा तुवें पळयल्या खंडी जावन तुजी म्हजी आमची दिश्ट संवसाराचेर देवान पडना खाणाचेर पडना जेवणाचेर पडना न्हेसणाचेर पडना खंयच्याय संवसारी वस्तूंचेर पडना म्हाका हें जाय तें जाय खंडीत पडना सुवार्थेचो परजळ तुवें जोडला जाल्यार तुजी ग्रेस काय कितें मोतींचो शांती समाधान काळजान संतोश मोग मायपास कोडींत ती दादोसकाय कितें म्हणटा ताजी वाळ हाळू आनी ताजें हजारपण तुजें सय मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक सदां काळ आज जायत्यांनी हे अनुभव करून आनी की आतां थोड्यांक आनी कितें खायचें कितें पियेचें कितें न्हेसचें कितें हाडिचें कितें दवरिचें हांवें हांगा बोब मारल्यांत आयलें हांगा रेतीर जाल्ली तसो हुस्को हो परजळ बा म्हळ्यार आत्मीक परजळ म्हळ्यार वो आत्म्याचें खाण ददोशी म्हजो संतोश पवित्र आत्मो बरयल्ली मरी कितें म्हणटा म्हजो जीव संतोशान न्ही कुडीची घटाय न्ही तिका मेळ्ळें आत्मीक घटाय आत्मीक बळ आत्मीक कृपा जनवाय सुटसुटाय उर्बा उमेद दावली दोंगराळ प्रदेशात सयत दावली आनी परतोडी साडी न्हेसोन आयिल्ली म्हणटात साडी न्हेसल्यार धांवोंक जायना बासार सोडोवंक जायना देखून साडी न्हेसोंक नाका म्हणून पूण पवित्र आत्म्यान पडल्यार साडी इल्ली वयर कोहोन धावयेत आमच्यो मायो उडली मायो धांवनातली गे मालगड्यान समरला काका माय गारान वो लोकाकेन घेवन काका माय गेल्या मीस वो लोकाकेन घेवन काका माय आयकून आहाय तुमी अर्थ कितें येता तूं खाली कंतार पोद मात तुमकां कळीत आसा त्या काळारी कित्याक आयकूंक गेल्या मीस कित्याक तांकां भक्त आसली भावार्थ आसलो भरोस आसलो मोग आसलो देवाची भिरांत आसली आतां खंय आसा आतां आमी इगर्जेक वेजे मिसा काले भक्ता धारूंक न्ही देवाच्या मोगान न्ही थंय कोणी मेळटात न्ही उलयचे तुमकां बेजार जाता जावं पुरो ही आसली आतां हाकिकत ताका मेळोंक आका मेळोंक
हांगा येयले रे तुमी हो एकामेकाचें नेसान पळयतात न्हू आतां सोबाय आत्मीक सोबाय कितली जोडल्या म्हूण कोणी पळयनात पोरेकलो म्हाका म्हणालो सोबीत दिसतात फादर आज मात्र गी म्हळें हांवें म्हाका सीदा पळोवन म्हणटा सोबीत दिसतात फादर आज मात्र गी हांव सदांच सोबीत म्हळें हांवें म्हळ्यार ताका सोबीत दिसलो हांव गेल्ले काल कुर्ता पळोवन ताका कुर्ता सोबीत दिसलो कुर्ता घालना रे खंयची मस्त गेले हांव सोबीत दिसायचे न्ही म्हजो कुर्ता तुमकां सांगता न्ही इल्लें दुखता बिरमोत कितें करचें म्हाका सांगूंक बेजार जाता फोन ना जाल्यार आमकां समजना हो संतोश आत्मीक संतोश देखून हें कुर्डेपण आमचें तें आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया जुवां संवंजला 9:30 आनी 9:40 आनी 1 पर्यंत जॉन चॅप्टर 9:39 to 41 हें आत्मीक कुर्डेपण आमचें तें आसा गे पळया तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला दोळ्यांची दिश्ट आसलेल्यांनी हे दोळे कुर्डे जाल्यार व्हडणी आत्मीक दिश्ट तुवें जोडले तर आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट ना जाल्यार व्हडणी हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगला तो दाखलो दिला ताचे उपरांत भाव विक्रम आनी ताच्या शिकवणेन तो दाखलो उल्लेख केला एकलो कुड्डो देवाळाक वेतालो ताका पळोवन म्हणटाले तूं कुड्डो सायबा तुका देव दिसता गी म्हणून लोक ताका तमाशे करताले तूं कुड्डो तूं काले देवाळाक येताय इगर्जेक येताय मागण्याक येताय कुड्ड्यान सांगलें म्हाका देव दिसना म्हज्या देवाक हांव दिसता देखून हांव येता म्हणालो आत्मीक कितें म्हणटा उजवाड म्हळ्यार वो कुडीच्या दोळ्यांक ताका दिसना तो कुड्डो जावं पुरो पूण आत्मीक दिश्ट ताका आसली हेरांक नातली हेरां देवाळाक कित्याक येताले देवाक मेळोवंक वचनातले तांचे फॅशन दाखोवंक वेताले नाजाल्यार एकामेका मेळोवंक वेताले कोण आयला कोण येवंक ना म्हूण पळोवंक वेताले पूण वो कोणाकी पळोवंक ताका साद ना कोणाची नेसान पळोवंक ताका साद ना वो आयला गी तो आयला गी म्हणून ताच्या दोळ्यांनी पळोवंक ताका साद ना देखून ताच्या आत्मीक दोळ्यांनी तो देवाक मानवंक वेतालो देखून तांकां जेजू सांगता कुर्डे आसल्ल्यांक कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला कुर्डे करच्याक हांव आयला ताचे सांगात आसलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें म्हळ्यार तांकां फारिजेवांक आयकूंक जायना हें आयकून तेंनी विचारलें तर आमी कुर्डे गाय जेजू तांकां म्हणालो कितें म्हणटा पळया जेजू तांकां तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना वळ्यान तुम्ही दोळ्यांचे कुडींत कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही इतले गुन्यांवकार जाते नात इतले फतकी जाते नात तुम्ही इतले घातकी जाते ना इतले तुम्ही अनुपकारी जाते ना ते म्हणटा जेजू पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांतच आसात हांवें कितले फावटी सांगलां आमी पातकांत पडोवंक आमचें विश्वेत कारण दोळ्यांक दिश्ट आसता देखून आमी पातकांत पडटा दोळ्यांक दिश्ट नासल्यार आमी पातकांत पडटी ना जाल्यार पोंडांत पडटा आसलें पूण तुमकां कांय तुमच्या आत्म्या बादाक जाते ना दोळ्यांक दिश्ट आसा देखून आमी पोंडांत पडना पातकांत पडटा आमच्या दोळ्यांक दिश्ट नासली जाल्यार आमी पोंडांत पडटे आसल्या पातकांत पडटी ना आसल्या चिंतून पळया आमचे कान केप्पे जाल्ले जाल्यार जावं पुरो आमी कांय खबऱ्यो खंयच्यो कोणाच्यो चाडयो आनी कितें बरें बुरशें आयकनासतना आमचे मोतींत एक बरें चिंताप आसता आसलें आज आमचे कान आयकूंक शकतात देखून पुरे बुरशें वचून ते मोतींत लोणचें जालां आज आमकां उलोवंक जायनातलें जाल्यार आमी तोतला जाल्ले जाल्यार तो जाल्यार कोणी तुका म्हाका आमकां आयकूंक कशी व्हरतना कोणाच्यो खबऱ्यो आमी हें करूंक वेते ना कित्याक म्हळ्यार आमकां करूंक जाते ना आज आमकां सारकें उलोवंक जाता देखून देखून आमी बरें करून आमचें तोंड वापरता कितल्या जाणांक पळयलां तुमी पोरेक म्हाका व्हिडियो धाडले का क्रिस्तंव भावानच म्हाका धाडलो ताका दोनी हाती नात पांय आसात दोनी पांय आसात पुरा हातान करची पुरा कामां तो पांयान करता तो भुरगो पुराय कामां पूण हातान करची वायट कामां ताका करूंक पांयान करूंक जायनात समजून घे हातांनी करची वायट कामां पांयांनी करूंक जायनात पूण ताका कशें ताणें ताका करचें जावं दी मुस्तायकी घालची जावं दी किंवां रांदचें जावं दी कातरचें जावं दी पांयान कशें सुरी धरता आनी तो कशें कातरता आनी कशें तें रांदता पुरें दाखयलां देखून हाका जेजू म्हणटा निमाणी वळ कितें वाचलें तुवें पूण जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुर्डे
जाल्ले जाल्यार कुर्डे खरेच तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना इतली पातकां तुम्ही करतना आसल्यात आनी गुन्यांवकार जाते ना आसल्यात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांतच आसात. देखून आज आमच्या कुडीच्या 20व्या पातकां दोळ्यांच्या दिश्टीनी म्हणजे कंतारांत आसा न्ही त्या तुम्ही पळयला मोतींतल्या चिंतनांनी वायट हांवें चिंतलां दोळ्यांच्या दिश्टीन पाड हांवें देखलां कानाच्या आयकोने बुरश्यां हांवें आयकलां जिबेच्या उलोवण्या गलिजां उलयलां हातांनी आपडोंक नजो हांवें तें आपोडलां कळसाण भोगूंक नजो हांवें तें भोगलां कुडीच्या सोबायेक सगळो सांबोल्ला पांयाच्या मेटांनी आडवाट चल्ला. देखून तो कोरिंथांत म्हणल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 5 आनी 7 सांगता आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा सांग पावला ऐका 2 Corinthians chapter 5 verse 7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही आमच्या या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आज आमी कितलीं जाणां या भावार्थाच्या उजवाडान चलता म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय आमकां विचारया खरें सांग भावार्थाच्या दिश्टीन चलता गे देवाच्या उतर इतलीं वर्सां हांव आयकोन कितें घडीत घडलें हांव चंचल जालां गे कंगल जालां गे खंय गेलो भावार्थ कोणी कुटुंबांत अंतरलो हांव चंचल जालां गे कंगल जालां गे खंय गेलो भावार्थ पूण एकलो पिड्यांत पडलो खंय गेलो भावार्थ देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी चलता आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आज ही दिश्ट तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार भाव भयणीनो आनी ही दिश्ट कोणाक आसा तांचे सवय आमी आसा जाल्यार आमी पोंडान पडना देखून त्या कुर्ड्यांक म्हळ्यार अत्मीक रितीन कोण कुर्डे आसात तांकां पयस दवरा कुडींत कोण कुर्डे आसल्यार इवडणे तांकां लागीं केल्ल्यान तुमकां कांय बाधक ना बदलाक तुमचे मारिपा तांकां इतलो आदार जायत तांकां तिके हात धरूंक गे तांकां तिके वाट दाखोवंक गे या तांकां तांच्या घरा पावोवंक गे. आज ये अत्मीक कुर्डे कोण आसात तांचे तावन पयस रावा आनी तुमी त्या दळा कोरो उजवाड तुमी आपणायतल्यात. देखून तूं सांग पावल एका काळार ताका दोळ्यांच्या दिश्टीन ताणें केलें पूण ताची दिश्ट काडली आनी उपरांत जेजून ताका अत्मीक दिश्ट दिली तो संपूर्ण तरान जेजूसो जालो. तुमी जाणात ताका दोळ्यांची दिश्ट आसतना कितें करतालो तो गोड्यार बसून वतालो वय मू गोड्यार तो ताका सकला धरणीक शेवटिलो वय की न्ही दोळ्यांची दिश्ट काडली की ना आनी उपरांत ताका अत्मीक दिश्ट जेजून दिली की ना अत्मीक दिश्ट लाभल्या उपरांत पावल आसलो कितें चावल आसलो कितें आतां कसलो पावल जाता आज आयकोवया कसलो पावल जाता म्हण आयच्या पयल्या वचपान तिमोथीक बरोवन तो म्हणटा तिमोथीचें पयलें पत्र वचपा एक वळ पयलें 1 आनी 2 वळ आयका 1 Timothy chapter 1 verse 1 and 2 आमच्या सडवणदारा देवाचे आनी आमचो बरोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुक्मेन पळय आतां बापाक मुखार दवरता सडवणदाराक मुखार दवरता पयलें कोणाक सांगलें न्ही आनासाक कायपासाक आनी पोन्साक पोन्स पिलाताक हो पोनस म्हणटा तुमकां समजोना पयलें कोणा मुखार दवरलो ताणें प्रधान याजकांक आनास कायपास आनी पोन्स पिलात दवरूं न्हय देखून आनास कायपास आनी पोनस म्हणलें तुमकां आतां मास आमच्या सोडवणदारा देवाचे आनी आमचो बरोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुक्मेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत एक शब्द तुमी मतींत दाटयचे पयलें तो धर्माचो धर्मदूत आसलो जुदेव धर्माचो धर्मदूत आसलो पूण आतां तो सांगता आपूण जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत परच्या शिकोवण्यांत तुमी आयकलां जेजू क्रिस्ताचो बंदीवान गुलाम ताजो सेवाक ताजो दूत असले शब्द तो वापरता जेजू क्रिस्ताचो दूत जेजू क्रिस्ता खातीर हांव बंदीवान
देखून हे शब्द आमच्या मतीन कसं हांव जेजूचो धर्म दोतो जाल्ल्या पावलान भावार्था उदेशी म्हजो करो पूत जावन आसलेली. आतां पळय न्ही एक शब्द पळय भावार्था उदेशी तिमोथी ताजो पूत. तिमोथीक ताणें जल्म दिला कसलो जल्म भावार्थांत जल्म दिला. देखून हांगाय तुमकां देवाचे उतार दिवन हांवें तुमकां भावार्थांत जल्म दिता जाल्यार तुमी म्हजी भुरगीं. कितली प्रयासन तुमी कितली प्रयासन 100 वर्सां आसूं न्ही 100 आनी 7 वर्सां जालीं कोणी आसा जाल्यार आसूं न्ही. भावार्थान तुका हांवें तुमकां हांवें जल्म दिला जाल्यार हांव देवाच्या उतार दिवच्या भावांनी तुमकां जल्म दिला जाल्यार भावार्थांत ओ म्हजो पूत. आनी तिमोथीक बरोवचें देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकूळ आनी शांती तुका लाभो. आतां कित्याक तो बरयता मुखार आयका उपरांत 12व्या वळींत हे काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिनवासता. हें काम करूं खंयचें काम करूं हें काम करूं खंयचें काम करूं. सोम्याचें काम करताय सोमी तुका कितें दिता कृपा दिता. तूं देवसाराचें काम करता केदिंगूच तुका कृपा मेळची ना. देखून आज सभाजांनी कृपा होगडायल्या जेजूचें काम करच्या बदलाक देवसाराचीं कामां करता म्हणजे कोण कृपा होगडायता तो होगडायल्या. हें काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिनवासता. म्हाका हें काम करूंक म्हाका बोळ दिला सोम्या जेजू. ना जाल्यार हांव काम करूंक शकना. आनी जर तर हांव देवसाराचीं कामां करता खंडीत जावन हें काम करूंक म्हाका सादत ना. खंडीत साध्य ना. खंयच्याय वाटेन देवसाराक मानवालें कितें करता जाल्यार हें काम करूंक खंडीत वाट उक्ती जायना. म्हाका बोळ दितले आनी एकाडे तुमी आयकलां म्हणून फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4:13 म्हाका बोळ दितले सवय हांव सगळें करूं शकता. आयका म्हाका बोळ दितले सवय सर संगती करूंक हांव शकता. कोणें बोळ दिला परतून एफेसकारांक बरोवन तो सांगता सोम्या सवय रावून तुमी बोळवून जाय. एफिशियन्स चॅप्टर 6:10 निमाण एक उतर सोम्या सवय रावून तुमी बळवंत जाय. आज हांव धैर्यान सांगता न्ही तुमच्या सांगाता म्हणून हांव बळवंत. सोम्या सवय रावून आमी बळवंत आनी तुमी सोम्या सवय रावल्यार तुमी बळवंत न्ही. हाजे सवय ताजे सवय ह्या सेवाका सवय रावन तुमी बळवंत. देखून तांकां कोणाकच हाका ताका हांकां तांकां चिटकोन रावंक हांव सोडिना. तुमी बळवंत जायनात. एका ना एका रितीन तुमी कितें म्हणटात हस्कत. कित्याक ताचे वेने तिचे वेने तांचे वेने तुमचें कांय चलना जाल्यार तुमी हस्कत. खंयच्यान ती तो नासतना वो नासतना तें नासतना ती नासतना हय नासतना खंयचें चलना हस्कत. पूण सोम्या सवय हांव बळवंत जाल्यार हर एक काम करूंक तो तुका सोम्या सवय वडो कितें वाचलें फिलिपियन्स म्हाका बोळ दितले सवय सर संगती हांव करूंक शकता. आतां पाटीवर मुखार वास. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दिता. त्या दाळावन तूं आमी विश्वासी जाता. वडोला मी ऐकलें तुजी म्हजी आमची जिणी ताचेर रोंबोवन तुज्या जिणेची पाळां ताचे थंय रोंबल्यांतर ताच्या उतरांचेर रोंबल्यांतर सताचेर रोंबल्यांतर तो कितें कशी व्हरता ताचेर रोंबल्यांतर मात्र हांवें तुवें आमी विश्वासी रावयेत. देखून ते कांतार हांवें सांगलें कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी. ताणें हांव विश्वासी रावलां देखून ताणें म्हाका विंचून पळय न्ही ह्या सेवेन दवरला. देखून आदी हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दुखदून अपमान केल्लो. भावार्था विणय आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूळ दाखयली. नेणारपणान म्हळ्यार तो सोम्याक वळखूंक नासलो देखून ताणें केलें. आतां सबारजान करतात कित्याक बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेणांत. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसा जाय बेस्टेन्स आमी तांची झडटी करता तांकां कळीत आसा म्हण ते करतात म्हणून ते नेनात देखून बापा
देखून हांगा पावल सांगता म्हज्या ज्ञानार्पणा वरवीं हांवें तें केल्लें, ताका विकृत केल्लो या ताका दग दिल्लें, ताका कश्ट दिल्लें, ताच्या पाटलावतारांक धरन हांवें व्हरून बंधन घाल्लें. ज्ञानार्पणांत कशें सूख वळखता पळय. आनी जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सुमयाची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. आतां जाणा जाल्ल्या उपरांत जेजू जाणा जाल्ल्या उपरांत कोण सोमया तो म्हणालो वय मग दमास्काच्या वाट्यार तो जेजून कितें जाप दिलें ताका ती वळ वाचून काड. एक्ट्स चॅप्टर 9 वर्स 4 or 5. तू कोण सोमया, तू कोण सोमया विसारलें सवलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. हांगा तो जेजूक वळखलो. तू कोण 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 म्हणून तो ज्ञान आसलो, पूण जेन्ना जेजून ताका जाप दिली हांव क्रिस्त म्हाका तूं दग दिताय, थंय तो वळखलो. आनी त्या घडये येता न्हू हांगा कितें वाचली ती 14वी वळख कितें जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सोमयाची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. जेजूक वळखल्या वेळार तूं कोणीय जा कितेंय जा फाटल्या जिवितांत तूं कितलो व्हडलो पातकेस जा पूण जेजूक वळखून तूं संपूर्णपणान जेजू समर्पीत जाताय. जेजू क्रिस्ताचो मोग तुजे थंय कृपाय तुजे थंय काकळू तुजे थंय वळटा आनी तुका एक नवी रस्न जावन जिवंक वाटूक ते जाता. देखून तूं मुखार तो कितें म्हणटा 15वी वळ 17वी वळ दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हे. आतां तो सांगता जाल्यार आतांय तें उतार सत. दुबाव नाका देखून हांवें म्हणलें दुबाव काले भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायट विघ्नांतलें सदांच तूं निवा. भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायट विघ्नांत. दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत्य हें. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांवच. व्हड पातकी पळय कितलो आतां ताका विंचून काडला जाल्यार इतली सुवार्ता तो परगट कर निमाणे तिमोथीक तो बरयताना कशें बरयता पळया. कितली सुवार्ता कितल्या पयसांक ताणें दिवन कितल्या जाणांक जेवच्या फाटलावदार केला. आतां तिमोथी पावला उपरांत तिमोथीन तें काम मुखारसून व्हरचे खातीर कितें बरयता पळया. हांव सांत म्हणाना हांव भाग्यवंत म्हणाना हांव तुमचो सगळ्यांचो कितें म्हणटा तो मुखेली फुडारी म्हणाना बदला पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव म्हणून तो आपणाक घालतो करता. आनी पूण म्हाका काकुळट लाभोंक कारण इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवन ससनाचें जिवीत जोडलेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पासत. कित्याक आसत ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर तांचे पासत एक देख जावचे पासत. ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर देखून भावा भयण हांगा आयिल्ल्या तुमकां आमी दाखोवची वाट ससनाच्या जिविताची न्ही क्षणीक तात्कालीक संवसारीक जिविताची. देखून तुमकां थोड्यांक संवसारी रितीन आमी तुमच्या गरजांत पावना म्हणून या तुमच्यो गरजो मुखार दवरना म्हणून तुमी चिंता जावं पुरो. तें गरजेचें न्ही. शाश्वीत जिवीत गरजेचें. देखून ते कांतार आमी केलें सगळ्यांच्या मतींत वरलां बेडा बेडा प्रीतिसा बेडा ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ कंतार काले तुमी म्हळ्यार पावना ताजो अर्थ मतीन कंसया ह्या फुडें आनीक चड आनी चड आमच्या कुडीच्या दिश्टीन भावार्थाच्या दिश्टीन सोम्याच्या एकवटांत रावन आनीक चड आनी चड ताका मानवाचें जिवीत जिवंक आमी करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पडून वेच्या पयले करते तुझ्या मोगाचे देवीक फुलां झेल्या तुझ्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या देवीक फुलां झेल्या तुझ्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या
पावना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया हें बोल जिणेक म्हज्या सुखाचे धुळीक पडोन वेच्या पयले म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेच्या आदाराक सर्वीस पौस म्हणून घे. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुज्या जिवे दिवच्या उतरां मारिपात आमकां भावार्थाची दिश्ट तुवें जोड दिल्याय. देखून सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आनी ताजी जिणी आमची कन्न घेवंक ताजे बरी जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार ससनाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासोंक फावो. वो खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो ताराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमचे उदारीत ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वरो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पळय आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासो तांणी समेज मनशां पासो तें वारोतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बाबा सगळं परगट होया Jesus जीवन जाला Jesus बापा जेच्या मरण आसन ताच्या पुनः जिवंतपण आमी भक्तीपण उडास करता वो जिवीत सोंडय सर्वची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितुमेच्या विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुताच्या क्रिस्ताचो आमी सोडवून दामळ केल्ल्या बावट सोय आमचो बावट गट करतेर कर त्याच एकवटान आमी जे शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खुवार मरे देवाची म्हाज्या संगती भगेन दमदुतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेले ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मजातांतले नातार मोरणांतले ताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारेकारकाचे पिडेस्टिडेंटले सर तरच्या काळोखांतले तशेंच सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा परमतीक आनी आमकां शांती दिने कोणान सांबाळ तुजे त्या राज वर्साले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकातेन जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या ती म्हज्या भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. Jesus muso dani mono sakra sakra. Jesus muso somi de sakra sakra. Jesus muso dani mono sakra sakra. Jesus muso somi. Jesus muso dani. Jesus muso de mono sakra sakra. Jesus muso somi. Jesus muso dani. Jesus muso de mono sagrada staha. Jesus makaraslo tacha sarkaslo makatane gelo tacha mogaso samcha kaveseva tacha razaso tacha kavemo muja peyaso. Jesus makaraslo tacha sarkaslo makatane gelo tacha mogaso samcha kaveseva tacha razaso tacha kavemo muja peyaso. Jesus muso goli de gon patlau karta. Jesus muso guru mono gore shiksha. Jesus muso goli de gon patlau karta. Jesus muso guru mono gore shiksha. Jesus muso goli. Jesus moji sauri. Jesus muso rakro mono dairai sansara. Jesus muso goli. Jesus moji sauri. Jesus muso rakro mono dairai sansara. Jesus makaraslo tacha sakyaslo makatane gelo tacha mogaso samcha kaveseva tacha razaso tacha kavemo muja peyaso. Jesus makaraslo tacha sakyaslo makatane gelo tacha mogaso samcha kaveseva tacha razaso tacha kavemo muja peyaso. Jesus muso usvarde potera sakara. Jesus muso shevo mono santos potara. Jesus muso usvarde potera sakara.
Jesu muzo शेवट म्हणून संतोष पावता Jesu muzo उस्वार Jesu muzo आधार Jesus muzo इश्ट म्हणून भाग्याव रावता Jesu muzo उस्वार Jesu muzo आधार Jesus muzo इश्ट म्हणून भाग्याव रावता Jesu म्हाका रस्ता ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या खावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या खावे म्हज्या पेड्याचो जेजू म्हाका रस्ता ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या खावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या खावे म्हज्या पेड्याचो प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या उतरा वरवीं आज जायती सतां आमी सर्गुट तुवें आमकां कळीत कर ससनाच्या जिविताक तुवें आमकां तयार केलां देखून सदांच तुज्या उतरा विश्वासेर रावंक आनी तुज्या आपुता जेजू सारकी जिणी जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपोस वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दाणींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा